कितें जालें सर तुमी आशिल्ले त्या टायमार कितें जालें घटनाचे आम्ही असले थंयसर न्हू अंदाजून म्हाका दिसता 50 ते 60 लोक सगळे पडलेले सकयल. तातूंत म्हाजो भाव बीन आसलो म्हणजे तेजेर पडलेले थोडे जाण. मागीर ताका आमी भायर काडलो. सो मातशे तेजे पांयाक लागले ते खातीर आमी हांगा येयले फ्रॅक्चर हाका पळोवपाक. तेजे सायडीक एकलो आसलो अनकॉन्शियस पडलेलो कंप्लीट अनकॉन्शियस आनी कोण हेल्प करपाक नासलो न्हू. मेडिकल टीम बी लेट मातशी पावली. सो तो तसोच आपले पांयाक सोडून तो मेडिकल स्टुडंट. सो तो आपुणूच ताका CPR दिवपाक लागलो. आपली जिवाची पर्वा न करता त्यांनी दुसऱ्याक CPR दिली. मागीर सिस्टमाचेर काम करता ब्रदर डिस्ट्रिक्टान. पूण ते जेन्ना तो फुडें सरलो आपली जिवाचे पडलेले ते हांव ट्राय करतालो काडपाक. तांकां पुलीस कोणूच हेल्पाक येनासली. मागीर कशें तरी तेंच्यांनी काडले तांकां फाटल्यासून कशें तरी क्लियर जालें. त्याच्या उपरांत आमी तांकां एम्बुलन्सांनी घालताले. तरी पूण ते पुलीस एकाय धोंडार हात सुद्दां लायनासले. सर ते कशें आसलेलें की सामको स्लोप आसलेलो देवती आसलेली. थंयसर तेंच्यांनी सारको देवतेकूच तेंच्यांनी तो रोप घातलेलो पोलिसांनी. आनी कशें आसता शिरगांवची जात्रा गर्दी ही जाता जुणी ही जातात आनी पूण थंयसर पोलीस रावंक जाय आसले. रोप घातलो म्हणून जाणा लोक ते हांव थंयसर आसा म्हाज्या फुड्यान हें घडलां सगळें. 2 बायलां त्या रोपाक गोंदाली आनी पडलीं. पडल्या बरोबर जे फाटले जितली जुणी येताली पळय ती तेजेर पडत गेली वयल्या. जाल्यार कोण धांवोन येयना लोकांक अशें हें करपाक. पोलीस कोण धांवोन येयना थंयसर पळयता अशें. हें सगळें पोलिसांचें मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलें आसा. कित्याक एक तर देवतेक तेंच्यांनी असो रोप घालचोच न्हू आसलेलो. घालपाचो आसलेलो जाल्यार तो फाटल्या वाटेसून घालूंक जाय आसलो आनी थंयसर बॅरिकेड किंवा तेंच्यांनी उबे रावंक जाय आसलेले आनी एक सिस्टमॅटिकली एक ग्रूप भितर सोडपाक जाय आसलेलो. पूण तेंच्यांनी तें करूंक ना. पोलीस थंय जाग्यारच नासलेले. कितक्याशा लोकांक हांवें थंयसर तांकां तें सुद्दां विचारलें अरे बाबा ते मरता लोक CPR बी तुमकां शिकयल्या मरे एमर्जन्सी कितें तरी दिवंक. हांवें 4-5 जाणांक थंय दिला थंयसर उखलून येले आमी आनी गाडयेन हेंचे एम्बुलन्स ना पावाना. ते पोलिसांचे मागीर थोडी जिपी घेवन येता केन्ना अर्द्या वरान. तेच्या पयलीं थंयसर ते हांगा थंय बेश्टेच खंय कोण आसल्यार तांकां उठोवंक धांवताले. पूण तेच्या पयलीं थंयसर कांय ना. सांगचें म्हटल्यार हे सगळें मिसमॅच. कित्याक एक सांगचें म्हटल्यार जात्रा सगळ्यांक खबर आसा हे जात्रेक भरपूर गर्दी जाता आनी तें जे फूल टोटली ते सारकें हँडल जावना त्या कारणान येदो व्हडलो इन्सिडंट घडलेलो आसा. आनी गर्दी तेन्नाच जाल्ली अशें ना. गर्दी पयलींच जाल्ली आसली. एज पर एक लायन ते उज्यासून वचपाक एक लायन तेंच्यांनी केल्ली. पूण तेच्या पयलीं फाटल्यान 6-7 लायनी आसलेल्यो. तेन्ना ते पुलीस जस्ट पळयताले तेन्ना तेंच्यांनी एक्शन घेतल्यार अशें सांगूंक फावनासलें. म्हाका 21 वर्सां जालीं. हांव दोन आसा. पूण अशें केन्ना जुणी अशें आमी भरपूर पळयल्या. पूण हें कारण म्हणजे त्या देवतेक जो रोप घातलो पळय कित्याक सांग फोर्स जो वयल्यान येयलो तो देवतेक हाडपाना जालो. सगळे लोक वयरूच पडो लागले एकामेकाचेर. त्या रोपाक जेन्ना 2 बायलां गोंदोन पडलीं पळय त्या रोपाक तेन्ना लोक एकामेकाचेर पडले आनी पडले तांकां अरे हांव म्हणटा धांवोन येया आनी मदीं कितें तरी तुमी स्टॉप करा आनी ते एक रोप घाला आनी तांकां फाटी तरी दवरा. तें ना पळयता उडून काडटा. अरे उडून इतक्या लोकांसून पडलो मनीस ओडोन येतलो ह्योच शकना. हें सगळें खंय तरी एक मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलें त्या खातीर हो एक. आनी अशें म्हणटा पोलिसांचे 1000साच्या वयर पोलीस थंय आसले म्हणटा हें करपाक. हांवें थंय पयल्या जात्रेन 1 वरा पयलीं पोलीस ड्युटेर आहा जाल्यार तो रोखडोच मागीर 1 वरान सिविलान भोंवता आपले बायलेन गर्लफ्रेंड अशें. बट चडशे आमकां देवळानूच पळोवपाक मेळ्ळे पुलीस आनी देवूळ सोडून मागीर खंय तरी दिश्टी पडले तुमकां पुलीस दिश्टी पडले गाडयेन थोडे मोजके दिसताले देवळान तो टायम. बट असले 1000 पुलीस अशे थोडे कडेन आसताले 1000 दिसोंक ना. थोडे मोजके आसताले अशे फिरताना बीन. पूण तो जो रोप स्टार्ट जातलो पळय ह्याच वर्सा घातले तेंच्यांनी रोप गेल्या वर्सा घातलेलो पूण फाटल्यान घातलेलो तेंच्यांनी. पूण ह्या वर्सा सामको ते देवतेक घातलेलो. सो हे शिरकोन पडले उपरांत सगळे पडले फुडले पडल्या बरोबर चान्सूच ना न्हू. हेजे व्हडले जुणी फुडले तर 2 पडटा तेच्या वयर आनी 2 जाण पडटा. इतले पडल्या बरोबर फाटल्या लोकांक खबर ना न्हू की फुडें पडल्या म्हणून. ते एक टायम पर्यंत ते दुखलीत गेले लोकांक. कित्याक शिरगांव जात्रेक जुणी तशीच आसता. सर हे भगदड जाले पळय आतां जे स्टॅम्पेड जाली हितून कितले जाणां सोंपले कितें तुमी आसतना कितें जालें खूब क्रिटिकल आसले. क्रिटिकल अशें न्हू एक 8-9 तरी अशें क्रिटिकल दिसताले सामके. आनी तेतूंतले अशें हांवें तरी पळयले की थंयसर म्हाकाच तरी 4 अशें आसलेले तांकां कांयच नसलेले.
सांगचे म्हटल्यार तरी आसतना तांकां कोण उखलपाक थंयसर धावा करिना, गाडयो पावना. सांगचे म्हटल्यार 108 न्हू केन्ना कोणा कडेन व्हिडिओ बीन आसा जाल्यार काडून पळया तुमी. कितल्याशा टायमान थंयसर पावल्या. थोड्यांक मागीर ते फायराचे बी गाडयेन भरून आमी व्हेले. मागीर आमी धांवता हांगा थंय कशें मेळटा तशें घेवन व्हरून हय हय हय. आनी ते आमी व्हेल्या. पोलिसांनी व्हरोंक ना. पोलिसान दिसचें ना तुमकां. आणि म्हाका सांगा हे दुसरें म्हटल्यार हे पयले फावटी लहराईचे जात्रेक जालेले आसा. केन्ना तशें जावंक बारीक बारीक जालेले आसा. 21 वर्सां जाले. अशें केन्ना पयलीं जावन नासलें. पूण अशें आयकोंक येयलां की गेल्या वर्सा झुणी जाल्लेली आनी 2 बायलां सोंपलेली म्हणून. थंयसून तरी कितें तरी हे फावटी तेजेर हे घेवपाक जाय आसलेलें. पूण तेजेर काय जावंक ना. कळटा न्हू सरकाराक आतां खबर आसपाक जाय की हेदी व्हडली इतले भावीक लोक घेवन येता. आणि आयज कशें जाता, आयज सगळ्यां कडेन एक म्हणजे व्हेकल्स आसा जाल्यार लोक एक भरोन येता. सो धोण आनी लोक आनी कशें आसा धोणां खातीर एक मोजको टायम आसता. त्या टायमान जे कितें करूंक जाय ते हेजे शास्त्रा प्रमाणे ते करूंक वयता. ते 4 जाणांक इंट्युबेट केला जीएमसी पण ते 40 जाण स्टेबल आसा. एकटो मातसो सिरियस आसा. बाकीच्या लोकांक वेगवेगळे इंजुरीज जाल्या तांकां ट्रिटमेंट करून घरा धाडल्या. थोडे जाण आजिलूच एडमीट आहा. त्यांची सगळ्यांची ट्रिटमेंट जी आहे ती व्यवस्थित रित्या आमचे गोवा मेडिकल कॉलेज, आजिलो हॉस्पिटल आणि बिचोले हॉस्पिटल सगळ्या डॉक्टर्सांनी व्यवस्थित काळजी घेतल्या आणि काळजी घेता. थोडे जाण महाराष्ट्रातले असतात, माटल्या ह्या भागातले असतात. पण सगळे जाण बेगिनान बेगीन रिकवर जातले हाची सरकार काळजी घेतले. जेंचे वायट जालें त्या बद्दल हांव शोक व्यक्त करता. हो इन्सिडंट जावपाक जायना. पण काही आमी कारण कळटा कितें कसो रिजन कितें रिजन वेगवेगळे जाण वेगवेगळे रिजन सांगतात. काही कोण शॉक येयलो कोण शॉक येयलो म्हणटा. पण हांवें पुराय इन्क्वायरी करपा खातीर एसपी नॉर्थ आनी बाकीच्या एडमिनिस्ट्रेशनाचेर एकदम खूब लोक खूब मोठ्या प्रमाणात धांवून येयले. सगळे जे पडले तांचेर वयर लोक पडत गेले म्हणून हो इन्सिडंट जालो. पुराय एडमिनिस्ट्रेशन कलेक्टर आनी एसपी नॉर्थ चौकशी करता. सर कितले इंजर्ड जालेले आहा हितून? ऑल टुगेदर एक 40-50 लोक इंजर्ड जाले. म्हणजे 6 जाण एक्सपायर्ड जाले ते आनी ऑल टुगेदर तशें पळोवंक वचत जाल्यार एक 10-15 जाणांक एक मेजर म्हणजे 4 जाण जीएमसीन आसात तांकां मेजर इंजरी आसा. तातूंत 6 जाण ते डेड जाले. तातूंत कोण ल्हान भुरगे बी अशे कोण एक भुरगो आहा. एक भुरगो म्हणजे 17 वर्सांचो सुमार आनी असो 30 वर्सांचो. बायलां बी एक जाणटी इन्क्वायरी जातली. पुराय डिटेल इन्क्वायरी जातली. इन्सिडंट कित्याक जालो कसो जालो तेजी इन्क्वायरी जातली. ओके जेंच्या फॅमिलीच्या खातीर आमकां संवेदना आसा. एक्चुली हो इन्सिडंट घडोवंक जायना आसलो. असो इन्सिडंट घडलो त्या बद्दल हांवूय दुख व्यक्त करता. तुम्ही पर्सनली हे करता? Thank you.